मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हांव कार्मेलीत फादर रुडॉल्फ. आता हांव कॅनडाच्या गांवांत वस्ती करून आसा आनी थंयसर म्हजो वावर अर्पून आसा. आनी हांवें चिंतलें थोडे व्हिडिओ मागण्या विशयांत करीसय म्हणून. मागणे म्हूण सांगल्यार कितें, आमी कार्मेलीत मागण्यांत मग्न जावन आसा आनी आमचे ते एक कॅरिझम, आमचे ती एक रीत आनी रिवाज आमची जिनींच मागण्याची जावंक जाय. आनी म्हाका कळिल्ले प्रमाणे जायते सेक्युलर कार्मेलाइट आमचे भाव भयणी या संवसारांत जिवन आसात, तांची सदांची जिणी जिवन आसात, पूण ती कार्मेलीत तांकां एक कुमकेचो हात दिवंक हांव आशेता. मागणे म्हूण सांगल्यार कितें, आमच्या जिवितांत आमी केदाळे मागता. मागणे गरजेचे. आमकां आमच्या आबा वडीलमायन आवय बापायनी शिकयलां आमी मागणे करूंक जाय म्हूण. आनी आमचे मागणे कसले सडावच जावन आमी मागणे म्हणटा आसतना आमोरी, तेर्स आनी थोडी नोवेना आनी आतांच्या काळार आमकां व्हॅटिकनान आनी तशेंच आमच्या दिएससीच्या बिस्पांनी आनी तशेंच कॅटेकिस्टांनी दोतोन शिकयताले आमकां शिकयल्या प्रमाणे आमी बायबल पवित्र पुस्तक उपयोग करता मागण्याक. ते सारकें, तें बरें. केदाळे आमी पवित्र पुस्तका मुखांतरच मागणे करूंक शिकल्यार आमच्या मागण्याची जिणी चड आनी चड गूंड जाता आनी घट जाता. पूण मागणे म्हूण सांगल्यार कितें, आनी थोडे फावटी हांव लोकांक मेळटा आनी तांचे एकच रुदान, फादर म्हाका मागणे करूंक जायना फादर, म्हाका म्हजी मोत खंय आसता, म्हाका कितले प्रयत्न केल्यारय म्हाका मागणे करूंकूच जायना. म्हज्या जिवितांत म्हज्या मोतींत इतल्यो राटावळी येतात गी, इतली तेंतेसामां येतात गी, इतले दोसणी येता गी, दोस्तात ती चिंतना म्हाका दोस्तात. खंयच्या रितीन प्रयत्न केल्यारय म्हाका मागणे करूंक जायना. त्या देखून हांवें कितें केलां, ह्या दिसांनी हांव एक बूक तयार करता. म्हजो इंग्लिशान बूक एक आसा, तो 7वो छापो जाता आतां. परवा ऑक्टोबराच्या 15 तारखेर कार्मेल गुड्यार आमी तो रिलीज करता. वेन आय कॅनॉट प्रे, म्हाका मागणे करूंक जायनातल्या वेळार. आनी हो बूक आमी आतां कोंकणींत भाशांतर करनंत आसा. आतां हांवें चिंतलां डिसेंबर म्हयन्यांत नाटल्यार जानेवारीच्या पयल्या हप्त्यांत आमच्या बाळोक जेजूच्या फेस्ता वेळार हो बूक रिलीज करचो म्हणून कार्मेल गुड्यार. त्या देखून ती तयारी जावनंत आसा. आनी हाचे भायर हांव कितें आशेतां, तुमकां सोमेस्तांक नीज जावन मागणे म्हणल्यार कितें म्हणलें इल्ली समजूणी दिवंक प्रयत्न करता. पळया, हांव मागणे करता आनी हांव हेरांक मागण्या विशयी शिकयता. पूण म्हजे मागणे तुजे मागणे न्ही, तुजे मागणे म्हजे मागणे न्ही. कित्याक मागणे म्हणटा आसतना फकत आमी हेरांनी तयार केल्ली मागणी म्हणची न्ही. बगार हांवें देवा संगी एक संबंध बांदून हाडचो, संबंध मोगाचो संबंध बांदून हाडचो. देव म्हजो सर्वस्व, म्हजें सर्वस्व. देवान म्हाका रचलां, देवान म्हाका ह्या संवसारांत जियोंक एक अवकाश करून दिला. देवान म्हाका मोगान रचला. जो हांव आपल्या पत्रांत बरयता 4थ्या अध्यायांत, पहिल्या पत्रांतल्या 4थ्या अध्यायांत, आमकां देवान मोगान ह्या संवसारांत रचला. तशें म्हूण सांगल्यार आमी देवाक फाटी मोग दाखोवंक जाय. आमचो मोग कितलो दाखयल्यार तितलोच, पूण जाल्यार आमी ताची रचना जावन हो मोग आमी दाखोवंक जाय. आनी हो मोग प्रत्येक जावन दाखोवचो कसो, आमच्या मागण्या मुखांत. पळया, आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमची इश्ट आनी इश्टिणी असतात. जावन पुरो अमेरिका तावन, कॅनडा तावन, या युरोपा तावन, या गल्फा तावन म्हजो इश्ट येता. जायत्या वर्सां ताका पळोवना, पूण हांव ताचे लागीं संबंध दवरून आसा.
मोबायला मुखांतर या टेक्स्ट मुखांतर या ईमेला मुखांतर फोना मुखांतर आता तो आयलो या ती आयली ताचे कडेन हांव उलोवंक प्रयत्न करता उलयता आसतना त्या एक मनीस मोग थंयसर आसा काळजांत इश्ट म्हणून आनी तो मोग आमी समा पळोवंक गेल्यार खरो मोग आमी त्या मनशा लागीं उलयता आसतना ताचें तोंड पळयता हांव ताचें नाक पळयता हांव ताचे वोंट पळयता हांव आनी तो मनीस सगळो म्हाका दिसता आनी त्या मनशाचेर म्हाका तो मोग आसा आनी त्या मोगाच्या त्या वडणेन हांव म्हजी उतरां ताचे लागीं उलयता ती उतरां म्हजे लागीं उलयता म्हणून सांगल्यार तो एक संबंध हांव बांदून हाडटा आनी हो संबंध फकत मागणी म्हळ्यार तो संबंध वाडना मागणी म्हणचे आमी मागणी म्हणटा मागणी सांगता ते एका रितीन मागण्याक एक थायराय म्हणयत संत तेरेसान सांगिल्ले प्रमाणे आमी मागता आसतना जर तर चित दिवन आमी मागता ते शब्द आमी सांगताना त्या शब्दांचो अर्थ आमी आमच्या मोतींत जिरयता वरयता आनी समजून घेता त्या दळ आमच्या मागणे निजोवन बरें जाता म्हणून सांगल्यार त्या शब्दांक आमी अर्थ दिता त्या शब्दा प्रमाणे आमी जियोंक प्रयत्न करता त्या शब्दांचो अर्थ समजून त्या शब्दांचो अर्थ म्हज्या जिवितांत हांव लागू करूंक या म्हज्या जिवितांत तो पाळूंक हांव प्रयत्न करता ते बरें पूण खरें मागणें म्हणटा आसतना हांवें मागणें कितें म्हणलें समजून घेवंक जाय मागणें कितें हांव कित्याक मागता म्हज्या मागण्याक कारण कसलें तें हांवें समजून घेवंक जाय आवडली मागीर सांगतात आवय बापाय म्हाका सांगतात हेर म्हाका सांगतात त्या देखून हांवें मागत जाय या हेरांक दाखोवच्या खातीर हांवें मागचें या थोडे फावटी हांव धांवून येवन छापलान बसता कित्याक हेर कितें म्हणटात कोणना हांव छापलान नातल्यार हेर कितें म्हणटात कोणना हांव इल्लो वेळ जाल्यार हेर कितें चिंतात कोणना तसलें चिंतना आमी मोतीन दर मागणें करचें न्ही तें फकत हांवें सांगचें तर फारिजावांचें मागणें जालें हेरांक दाखोवच्या खातीर हेरांक दादोस करच्या खातीर हेरांच्या बियान हांव मागता नीज देवाचेर आशिल्ल्या मोगान मागतांगी म्हणलें एक सवाल हांवें विचारूंक भाव भयणीनो हांव ह्या पयल्या अंकड्यांत इतल्यांत सांगूंक आशेता की केदळा तुका मागणें करूंक जायना गी तो वळ मागण्या विशयंत तुवें समजून घेवचें मागणें म्हूण सांगल्यार कितें म्हणलें तुवें समजून घेवचें केदळा आमच्या जिवितांत बदलावन घडटा आमी देवाचेर मोगार पडटा आनी केदळा आमी देवाचेर मोगार पडटा मोगाळ बाबीन हांव तुका सांगता आमच्या जिवितांत जायते समस्या आसात जायते समस्या कुटुंबाच्यो समस्या आसात समाजीन समस्या शेजारा आमचे समस्या आसात या आमच्याच कुडी भितरले समस्या आसात आमकां आमच्या भलायकेचे समस्या आसात हे सगळे समस्या आमकां हर एक दीस कश्टांची जिणीज करतात पूण जाल्यार आमी केदळा देवाचेर मोगार पडटा गे मोगाळ भाव भयणीनो ही एक गजाल तुमी समजून घेवंक जाय तो देव म्हण सांगल्यार मनीस न्ही ऑफकोर्स या जेजू तें आमी देवाक कसो पळयता सारकें तो देव बाप येदो व्हडलो येदो महान सगळो संसार सगळी पृथ्वी रचुल्लो तो आमी मागणें करता आसतना तो आमच्या लागींत आसा आमी भावार्थांत जर तर ताका आमी फुटलोवन धरता तो म्हजो बापूय तो म्हजी खंत करता तो म्हाका जाय जाल्लें दिता हांव मागता हांगा जें कितें म्हाका जाय तें हांव ताका सांगता मोगान हांव तुका सांगता केदळ आमचें मागणें घटायेचें जाता आमसोरान हांवें एक तेर्स म्हणलो जाल्यार तें मागणें जायना तें फकत एक नियम एक रेग्र पाळिल्ले बरी
इगर्ज म्हाका सांगता आमी मागोंक जाय आनी त्या देखून ते नियम ती रेग्र पाळच्या खातीर हांव आमसोरान 15 मिनिटां भितर या 10 मिनिटां भितर तेर्स म्हणटा आनी ते खोंत त्या आल्तारीर दवरता आनी म्हणटा आज म्हजें मागणें जालें म्हूण. ह्या मागण्या मुखांतर कसलो संबंद वाडलो देवा थंय. म्हजी इश्टागत कितली वाडली, इश्टागत कितली बरी जाली. हांव देवाक म्हजो इश्ट, मोगासो इश्ट, म्हज्या आवय बापायच्या की, म्हज्या भुरग्यांच्या की, म्हज्या इश्ट मंत्राच्या की चड मोगान हांव ताका वेंगता. तसो म्हजो सर्वस्व. कित्याक म्हण सांगल्यार ह्या संवसाराचें जिवीत जाल्लें खंय येता मोगाळ भाव भयणो. आमी येता देवाच्या घरा. देवाच्या घरा वय आमी वचोंक देवाच्या घरा. सगळे आमी सांडू का. आमी ह्या संवसारान कितली गंत करता. आस्त बोदेक रावंक, काम करूंक, दिसपडतो ग्रास जोडूंक, ह्या रितीन त्या रितीन टेन्शन, ह्या रितीन कंत त्या रितीन कंत इतलें सकट करता हांव. कित्या खातीर एक दीस हें पूर आमी सांडून वचोंक वयगे. ताच्या बदलाक तें सगळें जाय. खंत जाय. आमी ग्रेस्त जावचे प्रयत्न करूंक जाय. आमकां सवलत्यो जाय. आमकां इल्लेशें बरेपण जाय आमच्या जिवितांत. आमी आमच्याच पांयांचेर उबे रावंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. पूण हें सगळें देगेक दवर दिसाक 5 ते 10 मिनिटां आमी देवाच्या मोगार पडोन ताचे संगी खर्च केल्यार बा भयणीनो पळया तें त्राण आनी बोड तुमकां मेळटा तुमच्या काळजांत तुमचें दिसपट्टें जिवीत जियोंक. हे आमी प्रयत्न करया. ह्या पयल्या अंगठ्यान इतल्यांत सांगूंक आश येता. मागणें करूंक जायनातल्या वेळार मागणें कितें म्हणलें समजून घेवचें गरजेचें. आमेन.